बाबीनो सुरवातीच्या उतरांनी आमकां सांगलां की आयज आमी जेजू ह्या नांवाची तोखणाय करता, ताका वर्शीप करता. आदल्या कोरान आमी पळयता देव आदाम रचता, मागीर एव रचता. देवान आदाम आनी मॅडम रचली. देवान एडम रचूंक ना. देवान मॅडम रचूंक ना. एव रचूंक ना. देवान मनशाकूड रचले. आनी सोडवणेच्या इतिहासान आमी तर पळयशात जाल्यार आमी पळयता जाकोबाक इस्रायल म्हूण नांव घालता, सावलूक नवे कोरानान पावलू म्हूण नांव घालता. आनी हे भशेन भाव भयणो आयज आमी जेजूस ह्या नांवाची आमी उगडास करता आनी समोरुमता हें. सो जिजस इज द लॉर्ड इज सल्वेशन. येशुआ म्हणजे देव सोडयता, देव आमकां सोडयता. आनी हें जेजून आपल्याच्या जिवितान केलें. सगळें सांगपाची म्हाका गरज ना, तुमी जाणा नासतलीं. जेजू कितली ऑथॉरिटी आसली तो म्हणटा हांवें तुमकां सांगलां 22 वर देंवचार पासून ताचें नांव काडटाले. आनी शिसांक ताणें म्हळें वचात, हांव तुमकां ऑथॉरिटी दितां, सगळे पोरचेक म्हजें शीस करात, बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याच्या हांवें. आनी तेंच फ्रांसिसान आपणाच्या जिवितान केलें. जायते फावटी आमी म्हणटा बाबा नो सेंट इग्नेशियस कन्वर्टेड फ्रांसीस झेवियर. इट वॉज द स्क्रिप्चर जीसस दॅट कन्वर्टेड हिम. आनी ते सगळे बसले बरोबर फ्रांसीस आनी इग्नेशियस. आनी ताणें हें एक JHS म्हूण घडलें. आनी हें आमी बाजिलिकान पळयता. इट्स नथींग एल्स दॅट द लॉर्ड सेव्स. जेजू आमची सोडवण करता. आनी ते खातीर फ्रांसिसान कितें केलें, फ्रांसिसान जेजूक येवकार दिलो, ताचें बोल्ड घेतलें, आपणाचें बोल्ड आनी नाच करून उडयलें. आनी म्हणलें जेजूक तूं ये आनी म्हजे थंय चेंज कर, म्हाका सोडूय. आनी फ्रांसीस शावेर आमी जाणो फकत 10 वर्सां ताणें वावर केलो. जेजूक ताणें दिलो सगळे कडेन, वेता ती जेजूक दिलो. ताका एका चिटीन तो म्हणटा सी म्हणटा देर आर सो मेनी पीपल दॅट आय डोंट हॅव रेस्ट. म्हाका जेवपाक, म्हाका न्हिदपाक म्हाका वेळ ना. इतलो लोक म्हजेशी येता आनी म्हणटा म्हाका जेजू दी. हांव तर थंय भायर पावलोलो, हांव रस्त्याचेर उलो मारतलो आलो सगल्यांक येयात म्हूण आनी देवाची उतर परगटत म्हूण ह्या वाठारांनी. आनी ताचो मोनोग्राम बाबा तोच JHS म्हणजे जेजू. फ्रांसीस शावेरान कितें केलें, सगळे कडेन 10 वर्सां दिलें. ओस्तोमतेक थावन उदेंती घेता. आनी आमचो पाजेवास गोंयचो आस्करी उदेंतीक बरी खबर दिता. पाजेवासान 24 वर्सां श्रीलंकेन जेजू दिलो. कसो गेलो, कुली कसो गेलो, एक कोंत घालून गेलो, एक वावराडी कसो गेलो. आनी 30 वर्सां पळय श्रीलंकेन धर्म नासलो, ताणें इंगल्यांक उजो घालो. हिगे फेथ जेजूक ताणें दिलो. आनी आयज भाव भयणो ओवर 10 डायसिस आहात जे पाजेवास 10 वर्सां एकलो जेजू दितालो. थोडे फावटी ते बायले भाशेन न्हेसतालो, थोडे फावटी पोदेर कसो न्हेसतालो, थोडे फावटी एक पोरतेर कसो न्हेसतालो, थोडे फावटी एक निस्तेकार कसो न्हेसतालो. हांगा बांयचेर उदक धुतालो आनी साबांनी पार्टिकुलां घालतालो. कित्याक ताका इंट्रस्ट जाल्लो? कित्याक फ्रांसीस शावेरान जेवाजाक उजवाड दिलो. आनी हे बसत भाव भयणो जेवाजान पळय वावर केला आमच्या गोंयकार भावान, ताका आयज उदेंतीचे नोकेत म्हणटात. उदेंतीच्या मनशांक उदेंतीचो मनीस जेजू दिता. आनी ताणें हुकूम घालो, श्रीलंकेन हुकूम घालो, आयज पासून पाद्रीक सरपान घांस मारूंक ना श्रीलंकेन. कितें ताणें हुकूम घालो. आनी पालूच्या झाडाच्या पोटान झोंगडांनी खुरीस घालो. आनी म्हळें जेजू ताका कांयच वायट जावचें ना जी झोंगडान रावतात, क्रिस्ती लोक रावतात पळय ती. आयज पासून ताणें घाल्ले खुरीस, ताणें घाल्लो जेजू हे पालूच्या पोटान आमी म्हणटा इन द ट्रंक तो खुरीस आहा आयज पासून.
सो आमचो गोंयचो भाव वेता आनी जेजू दिता. भाव भयणो, आमच्या जिवितान आमी जेन्ना जेजूक येवकार दिता, जेन्ना जेजूचें बोड आमी सोदता, जेन्ना जेजूक आमी सांगता जेजू म्हाका सोडय म्हूण, आमी दुसरो जेजू जाता. आयज पळयात तुमी भाव भयणो, तुमी आमकां पाद्रीपण दिलां, आमकां हें आपोवणें तुमी दिलां, घोव बायलांनी दिलां आमकां. तुमी जेजू जाल्यान आनी आमकां पाद्रींक तुमी देख दिल्या. आनी आयज भाव भयणो, आमी पाद्री कशे आयज ह्या आल्तारार आसा. हें तें मोलादीक तुमचें आपोवणें, कित्याक तुमचे थंय जेजू आहा. शेकान शेक प्रिथमेचेर देवाची सोडवण फांकली. एका एक गोर तुमचें गोराबो जाता सर्ग आनी संवसार, ताका शिमो ना. पूण आयज भाव भयणो, आमच्या जिवितान आमी जेजूक परगटूंक गरज. हो तो जो चेडो आयज मिसाक आयला, आयज भावार्थान आयला, तो निराशी जाला. कित्याक ताका शिरीस ना. कितलेच इंटरव्यू जाले, ताका शिरीस ना. आयज तो जेजूच्या पांयशी आयला आनी म्हणटा, जेजू तुजें नांव म्हजे थंय आहा, हांव निराशी जावचो ना, म्हाका काळजी मेळटली. आयज तें चेडूं जें सोयरीक ना, कितलोच तें सोयरीक ना आनी तें निराशी जालां. हाडलेली सोयरीक मोडटा, पूण आयज ते जेजूच्या पांयशी हांगा ओल्ड गोवा येता आनी म्हणटा, जेजू हांव निराशी जावचो ना, कित्याक तुका इतलें बळ आहा, तुज्यान म्हाका एक कंपेनियन दिवं येता. आयज तो दादलो कोविडान ताची बायल मेली, कोविडान ताची भुरगीं मेलीन, एकसूर आहा, निराशी जाता. तो आयज येता आनी जेजूक म्हणटा हांगा फ्रांसीस शावेराच्या पांयशी, जेजू तूं म्हजें बळ. आयज कोविडान म्हजी भयण गेली, म्हजो भाव गेलो, म्हजी बायल गेली, पूण तूं म्हाका जेजू जाताय. पळयात भाव भयणो, आमच्या कोविडा उपरांत कितले जाणां तुमी एकसुरी जाल्यान, निराशी जाल्ल्यान, जे आयज आयल्यान जेजून तुमकां हांवें बळ दिलां. दॅट्स वाय आय सेड, इनवोक द नेम ऑफ हिज जीसस. ही वील गिव यू द स्ट्रेंथ, एंड यू हॅव टू इनवायट हिम इन युअर लायफ, एंड ही वील चेंज युअर लायफ. तो तुका सोडयतलो. इती बायल जे आयज तिचे पेंगटा इतलो पेज घरा लागीं आहा, भुरग्या बाळाचो शिगे जोमणींक तिची पाट पावल्या, इतली जोडाय तिची आहा. ती आयज येता आनी जेजूशी येता आनी मिसाक म्हणटा, जेजू म्हजी पाट भागोवल्या, म्हजें इतलें वजन आयलां, म्हाका उखोल जेजू. आनी देव तिका पावतलो. आयज ती घोव बायलां भियेल्लीं आहा घरा कडेन, कित्याक सून आनी चेडो उलयता तें आयकूं येता, म्हाका आलबेरीन घालतली. तोरतोर आयला त्या आवय बापाचेर. पूण ती आयज आयल्यान आनी जेजूक म्हणटा, जेजू म्हजे सुनेक बदल, तूं तिका बळ दी, म्हज्या चेड्याक तूं बदल, लेट देम चेंज. आनी म्हाका नाका त्यो आलबेरी म्हाका पळोवंक. आयज तो चेडो आनी चेडूं हे मिसाक येता आनी जेजूक सांगता, म्हजी जाणटी माय आनी पांय आहा आनी हांव ताका आलबेरीन घालूंक सोदतां. जेजू म्हाका बळ दी, अदी करून म्हज्या आवयक बापायक हांवें जेजू कसो पळोवंक, जेजूचें नांव पळोवंक, आनी हांव बरो परामर्श करतलो ताचो. आयज बाब भयणो, संवसारान मेंटल इलनेस चड जाला, हिस्पा भायर जाला. आनी ते पासून ती येतात हांगा मिसान वांटो घेतात, हांगाच न्हय घरा कडेन मिसान वांटो घेतात आनी म्हणटा, जेजू म्हाका शांत मन दी. आयज म्हाका आत्मघात करूंक कसो दिसता, बट आय वॉन्ट डू दॅट बिकॉज यू आर माय हेल्प, यू आर माय स्ट्रेंथ. तूं म्हाका सोडयतलो, तूं म्हाका निवाडटलो, तूं म्हाका बळ दितलो. आनी आमकां हें पाद्रींक बाबा न्हय, माद्रींक तेंच. जायते फावटी आमी निराशी जाता, जायते फावटी आमी तुमकां जेजू दिता, पूण थोडे फावटी आमकांय जेजू घेवंक जाय. समटायम्स वी फील फ्रस्ट्रेटेड आनी तेन्ना जेजू आमकां दिश्टी पडटा आनी म्हणटा, कुमया देवाच्या उतरान काळजी घे बाबा. हांवें आपोस्तलांक काळजी दिली, फ्रांसीस शावेराक हांवें काळजी दिली, हांवें जुजेबाजाक काळजी दिली. तूं भियेनाकाय, हांव तुजे बरोबर आहा. जुजेबाजान काडलो उसवाड, फादर अग्नेलाक दिलो. फादर अग्नेलान कितें केलें, ताचो कॅरिजम वेगळोच. तांणी जेजू कुमसारान दिलो, कावन्सिलींगाक दिलो आनी शर्मांक दिलो. आयज आमी मागूंक जाय ह्या आमच्या भावाक सांतपण मेळोंक. आनी कोण जबाबदारी? तूं आनी हांव जबाबदारी बाबा न्हू. हे पासत बरें जिवीत जियोवया, जे आमकां आयज म्हणटा तोच पवित्र आत्म्यान बावजीन दितलो. हें आमी पयलां ते देवाचो पूत म्हण मानून घेवया जेजूक.
Never feel frustrated in your life. तो म्हजे परस व्हडलो तो अर्बन एरियन रावता, ताची बिल्डींग व्हडलें, ताची व्हडली एज व्हडली टिवा. नेवर बी फ्रस्ट्रेटेड, हॅव एनवी. देव तुका रोसता तसोच जा. And God is going to be your help. हें बाबून फ्रांसीस शावेरान केलें, हें पाजेबाजान केलें, हें पादाग्नेलान केलें. आतां पादाग्नेल काडटा तुमचे लागीं म्हजे लागीं उजवाड दिता आनी म्हणटा जिजस आहे. सो श्रीलंका वचपाची गरज ना. फ्रांसीस शावेरा भशेन जपानाक आनी हांगा थंय वचपाची गरज ना. घरांत रावया आनी जिजू दिवया. आनी हो जिजू केन्ना मेळलो आमकां? बावतीच्यान मेळलो, दर एका संस्कारान मेळलो. सो आयज भाव भयणो जिजू जावया. आनी आयज तुमी आयल्यान भाव भयणो, आयज पेन अल्टिमेट डे आनी जिजू लागीं मागूंक टेल जिजस यू कम इन टू माय लायफ. आयज देवाची उतरां वरी आयला, कोमया वरी आयला. कोमया घेता आसतना जिजूक सांग, लेट दीस बी अ डिवायन एनकावंटर. एक मीस आमकां डिवायन एनकावंटर, स्पिरिच्युअल एनकावंटर. सिंबॉलिकली जिजू घेनाका, रुटिनान घेवन जिजू घेनाका. तो जिजू घे जाणें उंडो मोडलेलो आनी म्हणलेलें ही म्हजी कूड, हे म्हजें रोगोड. आनी जे भशेन ताणें आपोस्तलांक धाडलें, तुका आनी म्हाका धाडटा तो आनी म्हणटा वॉच. ह्या दिसा भाव भयणां मागुया.